कोरोनाचे सावळेत झाले जिल्हा पंचायत वेचणुकीचे मतदान. कायकडे नरम जाल्यार कायकडे गरम वातावरण. मय मतदारसंघातल्या म्हावळिंगे आणि शिरोडे पंचवाडीच्या लोकांचो मतदानाचेर बहिष्कार. कायकडे नसल्यो मुळाव्यो सरकारी साधन सुविधा. विशेष क्षमतेच्या लोकांक सुखाचो प्रवास घडयात. येरादारी खात्यान दिला आदेश. केंद्र सरकाराचो आदेश. नवे नेम लागतले 1 मार्चाच्यान चालीक. शुक्रारा गोंयांतल्या मोजक्याच वाठारांनी शिंवल्लो पावस. ह्या सप्तकात आनीक ना पावसाची शक्यताय. फुडले 4 दीस मात वतले शिंयाळे, म्हणटा हवामान खातें. येवकार, हांव जवाहर बर्वे. पळयत खबरो विस्तारान. जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर शेनवारा मतदान जालें. कोविडचो भंय आसलो तरी मतदारांनी केंद्रांचेर हजेरी लायत आपापल्या उमेदवारांक मत दिवपाचें धाडस दाखयलें. पयल्या 2 वरांत 10% मतदान जाल्लें. हेर सुवातांचेर कसल्या बोवाळा शिवाय मतदान जालें, पूण मय, म्हावळिंगे आनी शिरोडे पंचवाडी वाठारांत लोकांनी निशेध म्हण मतदानाचेर बहिष्कार घातलो. मय मतदारसंघातल्या म्हावळिंगे गांवांतले मतदान केंद्र रिकामेच दिसलें. जमिनीच्या वादाक लागून थळाव्यांनी मतदानाचेरच बहिष्कार घालपाचो निर्णय घेतलो आनी तो चालीक लायलो. म्हावळिंगे गांव सध्या भोव गैरसोयीक तोंड दिता. रस्ते सोंपल्यात. थळाव्या आमदारा विशीं तेंच्यो कागाळी आसात. तो ह्या गांवा कडेन लक्षच दिना असो तेंचो आरोप. जाल्यार हांगाची नेस्ले कंपनी म्हावळिंगच्या भुरग्यांक कामाक घेनाशिल्ल्याचें तेंचें म्हणणें. आयकात. हेच आमच्या गांवांत रस्ते बिस्ते ना धड आनी कितें आमची येवजलेली कामां जायना. हे व्हाळ पळय, गटारे बिटारे कोण साफ करिना. पंचायत सारकी ना. पंचायत घातल्या मोडून. पंचायतीचे मेंबर येवन हे बाबा साफ करुया करुया अशें आमकां कोण विचारपाचें करिना. कोण कामाक धड आमचे भुरगे ना. तुम्ही आमदारा कडेन कितें हें केल्लें? आमदाराक बी हें केल्लें कितें? सांगत आसा हे आमच्या आतां म्हणल्यार आतां जवळ जवळ 10 वर्सां आमदाराक सांगत आहा. हे आमी स्वता 5-5 रुपया काडून आमी हे उबे केला आनी आमी तेंचे कडेन हेल्प मागता. तर आमकां हेल्प काय कोण करिना. तुम्ही त्या वोटिंग करूंक हे आमी 5-5 रुपया काडून हे आमी आतां इतपर्यंत हाडून दवरला. ताका 10 वर्सां जालीं आतां इतकें आहा. तुम्ही त्या वोटिंग करूंक ना. त्या खातीर जे लोक प्रत्येक गांवांत ते आमचे सगळ्या गांवांत अडचणी खूब आहा. हे अडचण कोणाची करिनात. एक गजाल आसा, ही नेस्ले कंपनी जी जाल्या ती आमच्या भुरग्यांक कॉन्ट्रॅक्टर सुद्दां घेयना. इंडोर जाल्या. इंडोराच्या आमच्या भुरग्यांक तेंच्यानी काडून उडयल्या. पूण कित्याक लागून काडून उडयल्या ते पयलीं आमकां कळपाक जाय. तांकां इंडोरांतून काडून उडयल्या. ताका PF ना, ESI ना, कांयच ना. कांयच तांकां ना. फायदो कितें? तेंच्यांनी 10 वर्सां काडली भितर. रिजन काय दिवंक ना. रिजन काय दिवं ना. तांकां काडून दिले उडयले. कांयच ना तेंचो फायदो काय. तुमचे मर मेले तेंच्यानी भितर. आनी बरें हांव कॉन्ट्रॅक्टाक तुमी ताका नेसलेन घ्या न्हू कामाक. तुम्ही कॉन्ट्रॅक्टाकूच ताका नेसलेन घेयना म्हणजे पंच सरपंच आहा ते म्हणजे भितून मिलाप जाले आहा न्हू. जाल्यार शिरोडेच्या म्हापा पंचवाडीच्या 24 नंबर बुथाचेर लोकांनी जिल्लो पंचायत वेंचणुकेचेर बहिष्कार घातलो. हांगाय जमिनीचोच वाद. मंदिराच्या जाग्याचो वाद हुमकळत दवरला. सरकार कितेंच करपाक सोदिना देखून लोकांनी बहिष्कार घालून आपली तिडक भायर काडली. आम्ही सद्याक शिरोडेच्या बूथ नंबर 24 शिरोडा मतदारसंघ ZP इलेक्शनाक हांगा वोटिंग जाता. पंचवाडी म्हापा म्हणटा. आनी हांगा टोटल 750 वोटर्स आसा. पूण हांगा सकाळच्यान वोटर कमी दिसल्या. कित्याक हांगच्या लोकांनी 450 ते 500 लोकांनी हांगा बॉयकॉट केल्लें आसा. कित्याक हांगचो एक इशू आशिल्लो. पंचवाडी गांवचो एक इशू आशिल्लो. म्हापा गांवचो जो देवस्थानाचो जो लुगार आशिल्लो तो देवस्थानाचो लुगार एक भाटकारान तांकां दिलो ना. आनी तांचे खंयच्या सरकारान ताजे सरकारा कडेन ताणें खूब खेपी ताजे विशयी मांडलें तांचे लोकल MLA कडेन. पूण खंयचेच कोणी तांकां हेल्प केल्या कारणान हांगा 400-450 लोकांनी हांगा बॉयकॉट केल्ले. हो गांव जो सायडीन सरावंडींग गांव आसा ते लोक हांगा सकाळच्यान वोटिंग आयले ना. जेन्ना आमी विचारलें प्रिजायडींग ऑफिसर तेन्ना ताणें सांगलें की 750 वोटिंग आसा. तातूंतल्यान आमी सद्याक तरी आतां 1 जालें, 1.5 जालें सद्याक टायमींग. आनी 1.5 आतां सद्याक फक्त 150 वोटिंग जाल्लें आसा. आनी लोकां म्हणण्या प्रमाणे फक्त 200 वोटिंग जावपाची चान्सीस आसा हांगा. जर तर दुसरी फुडल्या नेक्स्ट इलेक्शन येवचे पयलीं जर जालें ना, कॉन्स्टिट्युन्सी इलेक्शनाचे असेंब्ली इलेक्शन जालें ना जाल्यार आमी तोय इलेक्शन बॉयकॉट करतलो अशें ताचें म्हणणें आसा. ह्याच इलेक्शनाक बॉयकॉट करपाक कारण म्हणल्यार जो आमचो जागो जल्मी देवस्थानाचो पयलीं आमचे जे पुर्वजां पासून जो आसलो यूज करताले ते एक मनीस म्हणजे प्रवीण कुंकळकार आनी महेंद्र कुंकळकार म्हणून हेंनी जो कोमुलादीचो जागो आपल्या नांवार करून घेतलो आनी
तो आतां आमकां त्रास करता गांवांक. आनी गांवांक थंय जे कितें देवस्थानाचे जे कार्य करताले ते आमकां करपाक आतां फुडें आडखळ येवपाक शकतात. जावं आमचे स्मशान भुमीचे थंय तेन्ना आमचे सगळ्या गांवांन एक जाले आनी एक डिसिजन घेतलें आमचो म्हणजे हे इलेक्शनाक कोणेच वोटींग करप ना. आनी तितून आमी आयज सक्सेसफूल जाल्या. म्हणजे कशें कोणूच वोटिंगाक म्हणटा तें वचना. टोटल कितले वोटर आहा तुमगेले? जवळ जवळ आमचे 400 वयर वोटींग आसा. प्लस दुसरे हितून आमच्या ग्रुपान आसा म्हणजे दिगास वाडा तितूनय बीन आसा थोडे वोटींग तेंय जावपा ना. टोटल अदमास कितली जाली? जवळ जवळ आमचे 450 वोटींग एकूय ताचो वोट जालो ना. एकूय वोट जावं ना आनी जावपाचोय बीन ना. ते इश्यू खूप वर्सां जमीन आमची देवस्थान घुमटे आहा आमचे सतरकार म्हणून ते घुमट्याचे आमी इश्यू घेवन आमी आमची जमीन ते रस्तो आडायलो कुंकळकार म्हणून तेणें आमकां खबर ना तेणें कितें कितें करपाक सोदता म्हणून तो पयलीं आमची वाट बी सगळें पांयवाट आशिल्ली सगळें आशिल्लें ती सगळें आडायलें तेणें. म्हणटा आमी आतां मागीर हेचे पंचायती गेले पंचायत पावला आमकां कोणें दाद घेवना जाली. इतले वर्सांचे आमकां तेणें हें करून आमकां फाटल्यान पसून रावलो ना ते. तशें मागीर आमदारा फुडें गेले आमदार तोय ओगी रावलो. म्हणटा आमी आतां आमच्या फाटल्यान कोण ना न्ही. म्हणटा आमी एक हें केलो सगळ्यांनी निर्णय केलो आतां आमी आतां मतदान करून कसलो फायदो? कांयच फायदो ना आमकां. आमी सगळ्या लोकांनी मिटींग घेतली आनी आमी अशें अशें थरोया. लोक म्हणपा लागले बरें आहा केल्यार बरें आमी कित्याक आमकां कोण न्याय तरी दिता जाल्यार पळोवया अशें म्हणून. म्हणून आमगे सगळे लोक म्हणजे आमचे हांगा थोडे आहा दोंगरवाडे म्हणून थोडो वाडो आसा आमचे देवस्थानात थोडे आहात मेंबर दिगाचेर थोडे आसा म्हणून मेळोन आमचे 450 ते 500 वोटर न्यू मेंबर धरून अशें आमचे सगळ्यांक एकवट केला आनी आमी वोटींग करपाचो बहिष्कार घातलो. आतां म्हणलें गांवां इतलीं वर्सां आमी रावन आमकां न्याय कितें आहा? जमीन ना देवस्थान आमकां इल्लो लुगार आमी दवरलो तोय तूं हात जाल्यार आमी उरलें कितें मागीर तें तुका अशें म्हणून आमगे जालें आतां. म्हणून आमी लोकांनी आतां हें केलो सगळ्यांक एकच निर्धार केलो आमी हेजे मुखार कोणा वोटींग करपाना. आयज धरून फुडली असेंब्ली जातलें आनी कसलें इलेक्शन जातलें आमी केन्ना भायर सरपाना कित्याक आमकां तो बरो आमकां तोडगो जायना पळय न्हू जाग्याचो. दिवचले भाजप आणि मगोपा मदीं बरेंच पेटलें. आदली झेडपी शिल्पा नायकान सांगलें मगोप आनी दिवचलचो आदलो आमदार नरेश सावळान आपलो सपोर्ट भाजपाक दिला पूण लाठंबारसे मतदारसंघात ताणें भलत्याकच तेंको दिलो असो तिचो आरोप. जाल्यार सावळान सांगलें आपूण मगोपा बरोबरच आसा आनी आपणें भाजपाक अजिबात तेंको दिवंक ना. नरेश सावळाचो जो पाठिंबो आसा तेतूंतल्यान एकूच नजरेक येता की नरेशाचे जे कार्यकर्ते आसा पळय न्हू ते पूर्णपणे भारतीय जनता पार्टी फाटल्यान ना. नरेशाचो पाठिंबो तेणी जाहीरपणे डिक्लेअर केल्लो आसा पूण नरेशाचे थोडे कार्यकर्ते आसा ते पार्टीच्या विथ इंडिपेंडंट जो आमदार हें आसा आमचो झेडपी कॅन्डिडेट तेका तेजो सपोर्ट आसा. नरेशाचो पूर्ण फायदो बीजेपीक जावचो ना. म्हाका आनी बीजेपीक संबंध ना कारण आमी एमजी पक्षाचे. तुम्ही बीजेपीक सपोर्ट केला असं ऐकलं. हांवें तुमी आयकलां पत्रकारांक खूब कितें कितें आयकूंक येता. पत्रकारांक खूब आयकूंक येता. पत्रकारांक खूब सुस्ताय बी आनी आमी कोणाक बीजेपीक सपोर्ट करूंक ना. आमी एमजी पक्षाचे आमचो कॅन्डिडेट म्हणटून आमी थंड आसा आमी ओके. गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार आणि पंचवाडीच्यान प्रहर सावड्डेकार. सरकारान सांगलेले जिल्लो पंचायत वेंचणुकीचे फाटभुंयेर एसओपी घालून दिल्यात. मतदानाची जय्यत तयारी केल्या पूण जायते कडेन हे एसओपी दिसलेच नात. सुविधा दिश्टी पडल्यो ना. ताळगांवच्या सावो पावलो वोटिंग सेंटराचेर विशेष क्षमतेच्या मतदारांक त्रास सोंसचे पडले. तापमान तपासणी करपी थर्मल गनय काम करिनासले. शेनवारा गोंयांत जिल्लो पंचायती खातीर मतदान जालें. आमच्या देशात लोकशाय प्रक्रिया घट करपी मतदानाचो हक्क सगळ्यात श्रेष्ठ हक्क मानतात आनी तो दरेकल्याक त्रासाविणे मेळोवन दिवप हें सरकार आनी प्रशासनाचें काम. पूण हे खेपे सरकारी यंत्रणेचें घाळपण दिसलें. ताळगांवच्या सावो पावलोची मतदान केंद्रावयली रॅम्प गेट बंदच आसली. शेवटाक मतदाराक उबारून व्हरपाची पाळी आयली. पळयात. स्टेपार दिसतले स्टेपार हो गेलो त्रास सांगचे नासले स्टेपार गेलो न्हू हे बंद आसले हे बंद टेम्परेचर चेक केलें तुमचें? ना कांयच करूंक ना. आनी कोण हेल्पाक कोण तरी येयल्लो तुका व्हरपाक कोण येयल्ले मनीस येयल्ले आतां येयले पूण पयर वयता आसतना कोण येयल्ले गाडी म्हणून आतां वयर चडपाक तुका वयर चडपाक हेल्प केलें. कोणे हेल्प केलें तुका? पुलिसांनी केलो आनी भुरगे आसले कोण मिडियानी कोणे हेल्प केलें तुका आतां वयर चडपाक तर तुमकां कितें दिसता तुमी इतले बरें ना जावन तुमी वोटींग करपाक येयला कितें
गोवा 365 खातीर ताळगांवच्यान श्याम च्यारी. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. विशेष क्षमतेच्या लोकांक बसींचो प्रवास सोपो जावचो हे खातीर परिवहन विभागान एक आदेश जारी केला. डिसेबिलिटी रायट्स असोसिएशन ऑफ गोवान गोंयच्या येरादारी खात्याक केंद्र सरकाराच्या नव्या मोटर वाहन कायद्याची जाणविकाय करून दिले उपरांत हो आदेश दिला. रस्त्यार धावपी वाहनां विशेष क्षमतेच्या लोकांक प्रवास करपाक सोपो करपी आसची अशें तेतून सांगलां. हो नवो कायदो 1 मार्च सावन चालीक लागतलो. केंद्र सरकारान 27 डिसेंबराच्या राज्यपत्रात नवे दुरुस्तीचे आदेश दिल्यात. केंद्रीय परिवहन खात्यान लोकां कडल्यान सुचोवण्यो आनी आक्षेप नोंदयल्या उपरांत ह्या कायद्यात सुदारणा केल्या. त्या उपरांत गोंयच्या डिसेबिलिटी रायट्स असोसिएशन ऑफ गोवाचो अध्यक्ष आवेलिनो डिसान कांय दुरुस्ती सुचयल्यो. ह्या कायद्याक सेंट्रल मोटर व्हेकल्स 15 दुरुस्ती कायदो 2019 अशें म्हणटात. हे नेम 1 मार्चा सावन चालीक लावपाक जाय. नेमा प्रमाण विशेष क्षमतेच्या लोकां खातीर मुखेलपणान सिटां आनी सायनी आसपाक जाय. क्रचीस, केन, वॉकर, हेडरेल वाहनांत आसप गरजेचें. व्हीलचॅरी खातीर एंट्री, हावजिंग आनी लॉकिंग अरेंजमेंट आसचे. वस्तूचे फिटमेंट, कंडिशन आनी फंक्शनिंग तपासपाक जाय. येरादारी खात्याचो उपसंचालक प्रल्हाद देसायान सगळ्या वांगडी संचालकांक त्या विशीं सुचोवण्यो दिल्यात. ह्यो सगळ्यो गजाली चालीक लायिल्ल्याचो अहवाल 14 दिसां भितर दिवचो. गोवा 365 खातीर समीप नार्वेकार. भारतीय नौदळान कमांडर निशांत सिंगाक मानवंदने सयत निमणो निरोप दिलो. 26 नोव्हेंबराक गोंयांत जाल्ल्या MiG-29K विमानाक जाल्ले दुर्घटनेत कमांडर निशांत सिंग संवसाराक अंतरलो. तो क्वॉलिफायड माउंटेनियर आनी स्किल्ड यॅच्समॅन आसलो. त्याच्या मरणान भारतीय नौदळाचें व्हडलें नुकसाण जालां. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान शेनवारा त्याच्या घरच्यांची सांत्वना भेट घेतली. भारतीय सेवेंतल्यान सेवानिवृत्त जाल्ले ताचे वडील CDR यशवीर सिंगाच्या पावलार पावल दवरून निशांत सिंग भारतीय नौदळांत आयिल्लो. गोवा आनी विशाखापट्टणमांतल्या नेव्ही चिल्ड्रन्स स्कुलांतल्यान ताणें शिक्षण पुराय केल्लें. 2 जुलय 2008 वर्सा ताका भारतीय नौदळाचे कार्यकारी फाटेंत नियुक्त केलो. त्या उपरांत तो नौदळ विमानचलांत वांटेकार जालो. अमेरिकन नौदळा बरोबर स्ट्रायक प्रशिक्षणय घेतलें. ताणें किरण, हॉक आनी MiG-2 विमानां चलयल्यात. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. फाटल्या 24 वरांत भारतात 30,000 परस चड कोरोना केशींची नोंद जाल्या. 146 दिसां उपरांत भारतांतल्यो केशी 3,63,000 हाडपाचो यत्न सरकारान केलो. 11 डिसेंबर मेरेन 15,26,00,000 पेशंटांची कोविड तपासणी जाल्या. जाल्यार 10,65,000 जाणांची शुक्रारा तपासणी जाली. भारतांत एकाच दिसात 30,000 कोविड-19 केशींची नोंद जाल्या. फाटल्या 24 वरांत 442 मरणांची नोंद जाल्या. जाल्यार 33,494 जाण कोरोना मुक्त जाल्ल्याचें कळटा. आयज मेरेन भारतांत 98,26,775 कोविड-19 केशींची नोंद जाल्या. 1,42,628 जाणांक मरण येयलां. जाल्यार 93,24,328 पेशंट बरे जाल्यात. एक्टीव केशी 3,59,000 पावल्यात. आनी कोरोनान नाकापुरो करून सोडलेली भारतांतली ही 5 राज्यां. 18,72,000 नोंद करत महाराष्ट्र अजूनय फुडेंच आसा. फाटोफाट आसा तें कर्नाटक. कर्नाटकचो आंकडो 8,99,000 जाला. आंध्र प्रदेशांत 8,74,000 नोंद जाल्या. तामिळनाडूंतलो आंकडो 7,96,000 जाल्यार केरळांत 6,58,000 पेशंटांची नोंद जाल्या.
संवसाराचेर नदर भोवडायत जाल्यार दिसून येता एकाच दिसात संवसारात 7 लाख केशी नोंदयल्यात। संवसारीक आंकडो 73 कोटींचेर पावला। 16,02,000 लोकांक मरण येयलां जाल्यार 4,96,00,000 लाख पेशंट बरे जाल्यात। आनी संवसाराचे फाटीवयले कोरोनान घाम काडलेले हे 5 देश। अमेरिका पयल्याच नंबरार आसा, थंयचो आंकडो 1,52,00,000 जाला। त्याच्या फाटोफाट आसा तो भारत। भारतांतल्या पेशंटांचो आंकडो 98,26,000 जाला। ब्राझिलांतल्यो केसी 67,28,000 पावल्यात जाल्यार फ्रांसान 22,97,000 मजल मारल्या। गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट। परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव। विसवोपरांत परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो। हवामान खात्यान उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण शुक्रारा गोंयांतल्या कांय भागांनी पावसान हजेरी लायली। अशें आसलें तरी पावस उणो जातलो असो अदमासय हवामान शास्त्रज्ञांनी उक्तायला। उत्तरेत उण्यांत उणें तापमान 22.3 डिग्री सेल्सियस उरूं येता। फुडल्या 24 वरांत मातसो पावसाचो शिवर जावं येता। फुडल्या 24 वरांत उण्यांत उणें 23 डिग्री सेल्सियस जाल्यार चडांत चड 31 डिग्री सेल्सियस तापमान जावं येता। Most parts of South Goa district and a few places over North Goa district experienced showers along with thunder and lightning in the past 24 hours. Highest rainfall was recorded at Old Goa, which was 54 mm of rainfall, that is 5 centimeters of rainfall. And the second highest was reported Ponda, which was 43 mm. Then Sangin reported same 43 mm of rainfall. So the reason for this rainfall activity is the presence of a low pressure area over southeast Arabian Sea. So yesterday the presence of this system was creating strong easterly currents across Goa, and there was another circulation at around 0.9 kilometers of height over South Madhya Maharashtra. So these two systems were interacting with each other, and thunderstorm clouds were forming east of Goa and traveling across Goa from east to west direction. So this is just the satellite animation you can see over Goa. By around 5:30 or around 6 o'clock, clouds were forming and moving across Goa from east to west. And this is the animation of radar images. You can see the clouds were forming over South Goa region, and they were moving towards northwest direction through Panaji and some parts of North Goa district. Now, based on present observations, these systems, the system over southwest Arabian Sea, that is going to weaken as well as move further away from Goa. So in coming days, that is from tomorrow onwards, the probability of rainfall over Goa is comparatively lesser. As of now, we are issuing dry weather over Goa from tomorrow onwards. For the first day, that is on 11th of December, there is probability of isolated rainfall or thunder shower activity over Goa. That means 1 or 2 stations over both the districts may receive light rainfall associated with thunder showers. And I would like to bring your attention to this bulletin that was issued on 7th of December. In that, we had already forecasted that on 9th, 10th and 11th of December there is पावसाची शक्यताय ना। चडांत चड 30 जाल्यार उण्यांत उणें 22 डिग्री सेल्सियस। आयज आनी फाल्यां मळब सुकें। पणजे उण्यांत उणें 20.4 डिग्री सेल्सियसाची नोंद। गोवा 365 ब्युरो। आणि निमणे कडेन घालूया एक नदर शेनवारा जाल्ल्या जिल्लो पंचायत वेंचणुकेंतल्या मतदानाचेर। पळयात वेगवेगळ्या वाठारांतले कांय खीण।
दोन गटे घेताय ना आणि मधली तो तू घेताय. आणि गोवा 365च्यो आमच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ही आमची वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.